सुरुवातीक सगळी उभी रावया. गायन घेऊया A23 पेज 11. O fill आमची ही सभा, उचित देवा मोंदी, देवा रोगदान केली, एकूण सोगाफ आमी, आमची मना संतोषता. आमची काळजामूळ कोटा, आमची तोंडां उल्हासता. जोय जोय सर्वेस बरा. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस पर्रेच्या सगल्या फिरगोसकारां खातीर आमी भेटयता. दर एकल्याक आमच्या पर्रेच्या फिरगोसकारांचें जिविताचे देण्या खातीर देवाक दिनवासतना सगल्यांक आमकां राखूंक सांबाळूंक हे मिसाचे भेटेंत आमी देवा लागीं मागुया. तशेंच आयज दिनवासनेच्या मनान मीस भेटयला बर्ना लोपेस आपल्या वाडदिसा समोयार. ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच आयज आपलो वाडदीस समोरमता डॉक्टर लॉयड डिसोजा, ताचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. आनी सगली आमच्यो गरजो, सगली आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरून खालतीकायेन हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. काळजांतले भरून वता तेच तोंडांतल्या उतरांनी व्हांवता अशें सोमी आमकां शिकयता. सांत पेद्रून अशेंच सोम्या जेजूच्या प्रस्नांक जबाब दितना काळजांतल्यान म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हीच सांत पेद्रून उतरां आमची करून आयच्या मिसा बलिदानांत आमी तो विशय घेतला. तर ह्या उतरांक सोंपता तसले आमचे भावार्थ्यांचें जिवीत जावंक आनी अशे तरेन सोम्या कडचो बऱ्या वावरड्यांचो इनाम जोडटली आमी मनशां जावंक दर एकल्या पासत ह्या मिसा बलिदानांत खतखत्यान आमी मागुया. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. ही उतरां पेद्रूची आमची करून हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना जेजूक आमचो सोमी, आमचो राय, जिवो देव म्हूण मानून घेवंक ताचेर आमचो भावार्थ आमी थिरावया. आनी जायते पावटी आमी जेजूक फावो तो मान दिवंक ना, जेजूक फावो तो जागो आमच्या जिवितान आमी दिवंक ना, जिव्या देवाचो पूत म्हूण ताका ताची पदवी आमी ओळखून घेवंक ना. ह्या खातीर देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सर्गी
आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोरपोतेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार कोत्तांव आमी तुका दिनवासतांव तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेली तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं कोरताय. जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासायताय ताची आशा दवरूंक भोलेपणान आमकां फावो कोर. आनी ह्या ओतीर संवसारान सर्गींच्या सोदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हवो होरबी तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजपोट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. शेबनांग राजमहालाच्या कारभाऱ्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजे जोटीवेलो हांव तुका निकलावंक वेता. तुज्या जाग्यावेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा इल्याकिमाक हिलक्याच्या पुताक आपयतलो. तुजे राजकी वस्त ताका घालतलो. तुजो पट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पोदवी ताचे आदीन कोत्तलो. जेरुजाल्यान रावतल्यांचो आनी जुदाच्या गोराण्याचो तो बापूय जातलो. ताच्या बुजार दाविदाच्या गोराण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच जामचो ना. तो दांपीत जाल्यार कोणूच उगडोचो ना. खोंती कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या गोराण्यांक तो एक मोहिमेचें शिवासन जातलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रोचणेक सोडू नाका. सोगली म्हणया, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रोचणेक सोडू नाका. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थन आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. जबाब, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रोचणेक सोडू नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोगता परस व्हडतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटां. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोट केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय. जबाब, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रोचणेक सोडू नाका. सगळ्यावन श्रेश्ठ सर्वेस्पोर तोरी तो खालत्यांक पळयता, पूण गोरवान बोल्लोल्यांक तो ओळखून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बाळटा तोखता.
तुज्या हातांनी म्हाका रुचलाय, आतां म्हाका सोडू नाका. जबाब: तुजो मोग सासणांक तोंकपाचो सर्वेस्परा, तुज्या हाताचे रोचणेक सोडू नाका. भागिवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटीवेले वाचप. कितलो म्हूण खोल सोमदीर देवाचे ग्रेस्कायेचो, ताचे जाणवायेचो आनी ताच्या गिन्यानाचो. कोणाच्यान थाव घेवंक जायत ताच्या निर्णयांचो, ताच्यो मांडण्यो कोण सोडून काडटलो. सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो जाला, ताचो बुदवंत जालोलो कोण तरी आसा. ताका आदी पयलीं आपणें दान देणें दिलें, देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगळें ताचे कडसून आयला, सगोट ताचे उदेशी आनी ताचे पासत जाला. ताका सासणाच्या सासणाक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं भिरावया. आमी गायन घेवया B10 पेज 27. Soy Sorbesporak, soy Sorbesporak, soy Sorbesporak, soy. Soy Sorbesporak, soy Sorbesporak, soy Sorbesporak, soy. Ukordonia amci kalza, kehung tuja butaci utra. Ukordonia amci kalza, kehung tuja butaci utra. Soy Sorbesporak, soy Sorbesporak, soy Sorbesporak, soy. Soy Sorbesporak, soy Sorbesporak, soy Sorbesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाच्या सेझारियाच्या प्रांतान येतोच जेजून आपल्या शिसाकोडे विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोणसो धोत्तात? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान जाता जुवांव, कोण कोण एलिशा, दुसरी जेरमियस वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रो असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासा न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी कोणाचे दारवोटे तिचे जोईत व्हरचे नात. हांव तुका सोर्गींच्यो राजाच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारान बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातोलें आनी तूं संवसारान सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातोलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावंक शिसांक खोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भणीनो, पादिगार केन्नाय नवो जबाबदारी गोजेची घेतना थोड्यांनी तुमी पळयलां आसतलें, एक धाकटुली चावी ताच्या हातान दिता. भाव भयणीनो, ही चावी कसली?
इगोजेची न्हय पूण ब्लेसड सॅक्रमेंटाची चावी. सातिसीम साक्रामेंत आसा ताची चावी घालता पादवीकाराच्या हातान इपोस घेतना. आनी वडील येता इपोस घेवपाक, जावं तो डीन जावं तो एपिस्कोपल विकार. आनी कितें खुणायता हें खुणायता हे चावये बरोबर हे पोरजेचो बाबाट तुजेर दवरलेलो आसा. ह्या सातिसीम साक्रामेंताच्या बोळान आनी पदवेन ही पोरजां तुज्या हाता खाल आसा ती तुवें चलोवंक जाय बरे भशेन. तांचो तूं जबाबदारी जावन आसा. यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर their moral life, their faith life. And that's why this key of Blessed Sacrament is handed over to the priest. भाव भयणीनो, दुसरे आमच्या परंपरे प्रमाणे थोडे आमी हे चावयो दिता. आमकां 21वो बर्थडे जाल्या उपरांत जायत्यांनी तुमी तुमच्या आवयन बापायन एक धाकटुली सोरपय घालून एक चावी दिली आसतली. कुणाक की आतां एक आवयची जबाबदारी ह्या भुरग्याचेर सोडटा. 21 वर्सां जाली उपरांत तुवें सगळीं डिसिजनां घेवंक जाता. जाय तो बॉयफ्रेंड विचून काड, तुज्या हातान आसा. जाय ते कामाक वच, तुज्या हातान आसा. जाय ते तुज्या जिवितान बरें तें कर, तुज्या हातान आसा. आवयन बापायन सगळी जबाबदारी घेतली. काजार जाल्या उपरांत लेगून आमी पळयता काजाराच्या दिसा सांजेच्या वेळार वा दुसऱ्या दिसा आमी पळयता साडो उडयतात हातान व्हंकलेच्या काजार जाल्या उपरांत. आनी थंय एक सोरपडी उडयता. आनी माय पाय ती मेजता तांकां सांगता 15,000ची 25,000ची सोरपय दाखोवंक की हें आख्खें घर हांव तुज्या हातान घालता. तूं जाण आसा जबाबदारी. तुवावरे चेडो आसा, घरकार आसा, पूण तुका इक्वल रायट आसा ह्या घराचो. ही चावी. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी चावयेच्योच खबर करता. पयल्या वाचपान आमकां इजायास प्रवाद्याच्या उगडास करता. शेबनाक हो राजमाळाच्या कारबाराक सर्वेस्पोर सांगता ताका काडून उडयता तुजे जोडटी वेलो. कित्याक तुवें तुजे पोरजेची बरे भशेन निगा घेवंक नाय. एक राजा कसो नेमलेलो सगळे पोरजेक तुवें तांचो भावाट तुजें सगळें बरें जिवीत जेवंक जाय तें तुवें करूंक नाय. हें तुजी जबाबदारी. ही तुजी जुट्टी काडून हांव एलियाकीम ह्या अधिकाराक हांव दिता. तुजो अधिकार आसा तो काडटा आनी ताज्या हातान घालता. इल्कियामाचो पूत तो एलियाकीम, ताच्या हातान हांव ही जबाबदारी दिता. कित्याक तुवें बरे भशेन पोरजेची सेवा करूंक नाय, निगा घेवंक नाय. भाव भयणीनो, देवाच्यो मांडण्यो जायते फावटी आमकां कळना. देवाची खुशी, ताचें गिन्यान, ताची जानवायेचो खोल समदीर ताचो थाव आमकां मेळना. भाव भयणीनो, आमी नोको देवाची मांडणी कितें ती. देव आमकां एक जबाबदारी दिता, पूण हे जबाबदारी बरोबर आमकां एक रिस्पॉन्सिबल कोत्ता. आमकां तुवें सगळें तुज्या हातान घेवंक जाय, पूण केन्नाय देव नोको कित्याक दिना वो कित्याक दिता तो. आमी केन्ना नोको आमी ह्या घरांत आमच्या कित्याक पावला तें. हे देवळ्ळे आमकां घरांत आसा, आमी जियेता कित्याक पावल्या आमी नोको. केन्ना एक सून म्हणटली ह्याच घरान हांव कित्याक पावूंक जाय आसलें, त्या घरान शेजाऱ्याचें घर काय बरें आसा थंय पावूंक जाय आसली. ना, ही देवाचे जानवायेन इकमतीन, देवाच्या शेण्यापणान जानवायेन त्याच घरान तूं पावलाय. भाव भयणीनो, आयज जेजू आमच्या फुडाऱ्याक पेद्रूक ही जबाबदारी दिता, ही चावी दिता. पेद्रूक जायते फावटी ताची तपासणी करता आनी पेद्रू जबाब दिता म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. भाव भयणीनो, पाप साहेबाचे हातांत ही चावी आयज पासून आसा. ही जी जेजून पेद्रूशी दिल्ली ही चावी म्हणटा ती नॉट दीस फिजिकल कीज. चावी म्हणटा ती भावार्थाची. दॅट्स वाय
when Pope speaks, we say he is infallible. ताचे सगळें कसलें चूक ना. कसलेंय तो काडटा म्हणटा तेन्ना उलयता तेन्ना ताचे सगळ्यांनी चूक ना. कसले डॉक्युमेंट्स जावं पवित्र सभेचे काडटा हें देवाच्या प्रेरणान देवाच्या इन्स्पिरेशनान ताका फावो जाता आनी हें पोरचेक दिता ही जबाबदारी. आनी देखून भाव भयणीनो, भाग्यवन पेद्रू आयज जेजूक खरेपणी काळजाचे खोलायेक सावन सांगता, तूं क्रिस्त जावन आसा, तूं जिव्या देवाचो पूत जावन आसा. जाय ते पयले दुसऱ्यांनी जबाब दिल्ले, तूं मेसियेस, तूं आनी हो, तूं तो, लोक हें म्हणटा, लोक तो म्हणटात, लोक म्हणटा तूं एलिजा, पूण तूं कोण म्हणटाय? जेजू विचारता आनी जेजू सांगता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. भाव भयणीनो, जिव्या देवाच्या हातान सगली पदवी आसा आनी पेद्रून जेजूची पदवी ओळखून घेतली. जेजूचे सगळें डिविनिटी, ताचें सगळें देवपण आसा तें पेद्रून आदी फुडेंच ओळखून घेतलें. आनी देखून भाव भयणीनो, जायते हे शीस फाटीं फुडें जाताले. जायते फारिजेव लेगून, राजा लेगून फाटीं फुडें जाताले. हेरोद लेगून जेजूचेर फॉर्मण मारतना फाटीं फुडें जालो, कित्याक ते जाणा आसले हो देवाचो पूत म्हूण. आनी भाव भयणीनो, we cannot play when God gives us a special role in our hands, a special key in our hands. We cannot play with God. आमी खेळूंक जायना. एक गोरकार, एक गोरकान बायल आनी साक्रेमेंताची खेळोंक जायना. म्हणजे दुसऱ्या सांगाता आपली मौजा मारून आपलें जिवीत सारूंक जायना. जरी तो तुका एक कसली कंपनी, कसली नोकरी दिला, तुवें खेळूंक जाय. एक धाकटुलीं भुरगीं जावं, व्हडलीं युनिवर्सिटीचीं भुरगीं जावं, तीच जबाबदारी. जें कितें तुज्या हातान घातलां तें बरे भाशेन तुवें करूंक. भाव भयणीनो, जायते पावटी आमी जाता कॅप्टन आमच्या आत्म्याचे. वी बिकम कॅप्टन ऑफ आवर सोल. वी कॅनॉट बिकम. गॉड इज आवर कॅप्टन. देखून भाव भयणीनो, आमी टायटॅनीक बोट तुमी पळयल्यार ते जाले आपल्याचे आत्म्याचे जावन आसा अधिकार जालो. आनी ताणें म्हणलें ही बोट केन्नाच बुडोवंक जावची ना. आनी पयले वयाचेक ती बुडली. भाव भयणीनो, देव अधिकार आपल्या हातान घेता, आमच्या हातान तो दिता, आमी बरे भशेन चलोवंक. आनी केन्नाय आमच्या हातावेली झोट्टी काडून घेता, आमचे लागीं दवरिना ती. आनी भाव भयणीनो, ह्या संवसारान सदांच आमी उरतेल्या म्हूण आमी पदवेन ही जोडटी दवरूंक जायना. ती देवान आमकां दिल्या, देवाचे कुशेन आमकां फावो जाल्या. आमी देवाचे कुशे प्रमाणे आमी जिवंक जाय. देवाच्या कायद्या आनी नेमा प्रमाणे आमचें जिवीत सारूंक जाय. ही जावन आसा व्हडली जबाबदारी दोरेका क्रिस्तांवांची. आनी दोरेका क्रिस्तांवांक हो होक दिल्लो आसा, हो हे फ्रिडम दिल्लें आसा. देव केन्नाच आमचें फ्रिडम काडून घेना. सुरवातेक सावन आदावान एवेक रोचला ते मेरेन तावन आमकां हो होक दिला तो काडिना आमी. देखून आदावान एव ही पातोक करता. जेजू येता सोडोवपाक, सायबिणमा येता सोडोवपाक आमकां. आयज जेजूचेर आमचो भवाट न्हवसोवया. जिव्या देवाच्या भवाट, जेजूचेर भवाट आमी थीर करुया. केन्नाय आमी चुकता, असोगता आमी. देव जाणा आनी देव आमची असोगताय मानून घेता. देव आमकां सदांच भोगसूंक तयार आसा. पूण त्या देवाशी आमी वचूंक जाय. सायबा, म्हजी चूक जाली. ह्या घरांत हांव जियेतना हांव हे परी वागूंक जाय आसलो, ती हांवें वागणूक धरूंक ना. माफी मागूंक जाय. देवा लागीं बोगसणें मागूंक जाय. देव बोगशिता. नवें जिवीत, नवी उर्बा, नवी गोठाय देव आमकां फावो करता. ही चावी घेवया देवाच्या मोगाची. आमच्या जिवितान ही चावी बरे भशेन घेवन आमी ती चालू दवरूंक, आमचें जिवीत चालू दवरूंक, देवाच्या मोगान आमी अदीक वाडून वचूंक ह्या मिसा बलिदानान आमकां सगल्यांक कृपा दी म्हूण मागुया.
आमच्या ह्या जिव्या देवाचेर आमचो भावार्थ थिरावन बाराबोर आमी आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सांबावलो, आंकवार मरेंताय जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची कांय मागणी आमी बापा मुखार काल्तिकायेन उबारुया. आयज जारती पोरजा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थाक ओदीक आनी ओदीक थीर जावंक सोदता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान तांकां बरी वळख आनी खात्री दिवंक बापा लागीं आमी तांकां कृपा मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणिया, आमची काकूट कर. जायतीं पोरजा जी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थान जियेता तांकां त्याच भावार्था खातीर जायती पिडापीड सोंसची पडटा. दुसऱ्या धर्माचे पोरजेन आनी ओदीक करून सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेच्या भावार्थ्यांक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमी तांकां देवाची जाणवाय मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणिया, आमची काकूट कर. आयज जायतीं पोरजा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण जेजू मानून दिना. हे पोरजेक देवानूच फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवंक, तशेंच हे पोरजेन खोऱ्या भावार्थ्याक आपलें मन उक्तें करूंक आमी कृपा मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणिया, आमची काकूट कर. आयज जायतीं पोरजा एके वाटेन तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटा, पूण दुसरे वाटेन ताका वळखो नासलेले भाशेन जियेता. क्रिस्ती पोरजेन आपलें जिवीत आपल्या भावार्थाक सोबता तसलें करूंक देवाचीच जाणवाय आमी तांकां मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणिया, आमची काकूट कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी तसोच लाखांनी लोकूय मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणिया, आमची काकूट कर. बापा, ही मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यात. आमचो बावार तुजेर तिराय, आमचो बावार तुजेर वाडोय म्हूण आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटवणे वेळार गायन घेवया C25 पेज 39. तुझी भुरगी आखे प्रेतो करता वेदी
ल्हानपणांतपाची निदावकालो तुका आमचें सिनोरपण. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरजां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सर्व दलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgani संसार पोटल्या तुझ्या हवय मोवा. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaco porgotuja. Soumia Jezu, ami unokata, ani heka jintle pieta. Title pauti, tu voi povaniso,
आमी तुझे मरण पळकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या भावांभणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. बना लोपीस आमचे फाब्रिकाचे कमिटीचे वांगडी आयज आपलो वाडदीस समरमता, ताचे तुजो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. त्याच बरोबर डॉक्टर लॉयड डिसूज आपलो वाडदीस समरमता. लिडिया आनी लिंडा विक्टोरिया ही आपलो वाडदीस समरमता. तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घालून मागता. अशांकवार मारिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती भाग्यवन झुजे, भाग्यवन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपवना, सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हस्त्या मोकामळान शांती दियात. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक पेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडी न जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त
जिव्या देवाचो पूत. ह्या सोम्याचेर आमचो भावार्थ आमी थिरावंक आमकां आयज जेजू आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D40 पेज 69. ओत्मीक कोमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. सोर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रोगो आमच्या पिडेस्त तोत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्या. आमच्या काळजांची उर्बा उदीक उदीक वाडोय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाव भयणीनो, उगडास कोत्ता. पयलो कमिनांव घेतलेलीं भुरगीं तांकां दोतोन आयतारा दीस सदांच आसता CCR टीव्हीचेर आयज सांजे 3:35 वरांचेर ही कॅटेगिजम क्लास पयलो कमिनांव घेतल्या भुरग्यांक आसतली. सगळ्यांनी वांटो घेवचो. आमी सिलेक्ट कोत्तल्या मागीर
जी कोणा मागणी करूंक जाणा सगळीं दोतोन शिकल्या आनी जाणीं सगळे बरोवन घेतल्या हे लेसन्स तांकां आमी सिलेक्ट करतल्यो. तर मागता आवय बापायनी मातशे भुरग्यांक घेवन वांटो घेवपाक आदार करचो. तेच बरोबर आमी 2 शेनवारा आमचो पातकूर गुगल मिटाचेर ऑल्टर सर्वर्स मिटींग करता. आयज सुमार 40-50 जाण भुरगीं आसली हे मिटिंगेक. हांव शाबासकी दिता. जायतीं जाणां हे मिटिंगेक वांटो घेतला आमच्या ऑल्टर सर्वरांनी. आवय बापायकूय शाबासकी. हांव मागता आवय बापायनी ह्या भुरग्यांक 2 शेनवारा दिसा 4 वरांचेर हे जमातीक वांटो घेवंक आदार करचो. मोज सायबिणीची नोवेना ह्या म्हयन्याचे 30वेर तावन सुरू जातली. ही नोवेना आमी सकाळींच करतल्यो. सांजे करचें ना, पण आमी सकाळच्या वेळार ही नोवेना करतल्यो. डोनेशन टुवर्ड्स कॅटेकिझम क्लासरूम क्रेग पेरेरा जाकनीवाडो 2000, पॉल पेरेरा कलांगूट 3750, वेल विशर कोलकोंडे 6000. डोनेशन टुवर्ड्स चर्च मेंटेनन्स वेल विशर सालिसवाडो 3000. कोण काजार जावंक सोदतात जायतीं जाणां ह्या दिसांनी आयल्यांत ऑफिसांत. ऑक्टोबर, नोव्हेंबर ह्या म्हयन्यांनी डिसेंबरान काजार जावंक सोदता, पूण आजुनूय आमी SOP फॉलो करता. चड जाणांक आमी घेवंक जायना. पूण मॅरेज कोर्स तुमकां करूंक जावचो ना. ह्या दिसांनी करिना कित्याक लार्ज गॅदरिंगाक लागून. देखून आमी धाकटुलो हो क्रॅश कोर्स कसो आमचे फिरगोजेन दितलो 18वेर, 19वेर आनी 20वेर. 3 दीस सप्टेंबराचे 18वेर, 19वेर आनी 30वेर. सप्टेंबर 18th, 19th and 20th मॉर्निंग एट 10 o'clock सकाळच्या 10 वरांचेर. मातशें कोणूय आसा जाल्यार कोर्स करूंक ना जाल्यार आदीं ताणें ऑफिसान पयलीं नांवां दिवची आनी तुमचे डिटेल्स सारके काजराचे दिवचे म्हूण मागता. सगल्यांक तुमकां बरो सुमान आवडटा. तुकाय आवडटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान भावार्थाची मनशां जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F10 पेज 90. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्पोरो, तुज्या हाताचेर रोचणेक सांडू नाका. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्पोरो, तुज्या हाताचेर रोचणेक सांडू नाका. कोणपार आपली सोपा बांदल्या, तिका हालोवंक कोणूच शकना. आपल्या सोतान देराक दवरल्या, तिका कोणूच कोणाक ताकना. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्पोरो, तुज्या हाताचेर रोचणेक सांडू नाका. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्पोरो, तुज्या हाताचेर रोचणेक सांडू नाका.